हारूनच आता सांभाळा टिफिन टिफिन मागे कर मागे कर मांजर दोघंही मांजर तुमच्या दोघांकडे मांजर आहे घरी ठीक आहे रुद्रा मांजर आहे तुमच्या घरी रुद्रा रुद्रा तुमच्या घरी मांजर आहे रुद्रा कुठे बघतेस लक्ष कुठे आहे तुझं रुद्रा कुठे बघते तू लक्ष कुठे आहे तुझं आय चुकीच आहे ग तुका शेवटी पळोवपाची सवय ना म्हाका सदांच ती बडबड चड दादा म्हाका भंय दिसता रे भंय कसलो भंय जर आवाज पचो मुगो तो तर म्हाकाय दिसता कितें जायत म्हणून परत झगडी मम्मी पप्पांची हरशी दोगांय ह्या वेळार ऑफिसान आसता पूण आयज मात दोगांय लिव्हेर आसात म्हणूनच तर भंय दिसता न्ही रे म्हाका नाजाल्यार ह्या वेळार कितली थंडसाण आसताली घरान सोडून शाहू मावशेचो आयदनां घासपाचो आवाज आयज मम्मा आनी शावमावशीक सकाळ फुडेंच कित्याक आपयला काय हरशी ती आमकां लागून एका घेवन जेवण गरम करून बीन मेजार दवरतली म्हाकाय तेच कळना शिवाय दोगांय घरा म्हणटकच दादा डायवोर्स म्हळ्यार कितें रे डायवोर्स म्हळ्यार मम्मान आनी पप्पान दोगांयन वेगळे रावप आनी आमी खंय रावप तर आमच्यातलो एकटो मम्मा बरोबर रावतलो तर एकट्यान पप्पा बरोबर रावपाचें म्हाका रावपाचें ना एकटें तुका सोडून मम्मा जावं पप्पा ऑफिसाक वतकच आमी एक एक सुरी चुरतली मरे घरा म्हाकाय आवडचें ना गो एकटें रावपाक पूण करतली कितें दादा पण तुका हें सगळें कळटा कशें रे कशें म्हणजे तुवें काल आजो मम्माक सांगतना आयकुना कितें तें सदांच उठूनच्या झगड्याचो वीट आयला म्हाका कोणाचोच आधार ना सगळें हांवेंच करपाचें ऑफिसांनी वच हांगांची कामां कर कोणाचोच आधार ना डायवोर्स घेतल्यारूच बरो स्वाती पुरो कर आता तुमची झगडी आता मोठ्यार पडत चल्ल्यात डायवोर्स दिवप म्हणजे कितें खेळ भुरग्याचो आज घो फाल्यां नाका म्हणून ताका सोडून दिलो हाचो परिणाम चिंतलो तुवें कितें जातलो तो बाबा परिणाम हांवेंच चिंतपाचो ताणें चिंतूंक जाय न्ही ताळी एकाच हातान वाजना केन्नाच आनी सदांच हांवेंच कित्याक मारते घेवपाचे सोंसपाक सुद्दां सीम आसता सदांच उठूनच्या झगड्यांचो वीट आयला म्हाका बाय तुका हांवें केन्नाच कांयच कमी केलें ना तुका इतलें स्वातंत्र्य दिलें चल्या भशेन तुका वाडयलें तो कितें असो संवसार असो वगडावपाक न्हय हांव काय तुका पुरचो ना आयुश्यभर म्हजें आतां उरलांच कितलेशें
डायवोर्स दिवचे पयलीं मात तरी भुरग्याचो विचार कर. जल्म दिलो तुवें तांकां, तांच्या मनाचेर कितें परिणाम जातलो हें चिंतलां तुवें? जाणा बाबा, खूब विचार करूनच शेवटी हांवें हो निर्णय घेतला. हांवें म्हजे परीन सगळे यत्न करून पळयले, कमीपणां घेतली, गरज नासतना, चूक नासतना माफी मागली. तुवें दिल्ले संस्कार विसरूंक ना हांव, पूण समोरच्या मनशाक तर ताची किंमतूच ना जाल्यार हांवें म्हजो सेल्फ रिस्पेक्टय कित्याक वगडावपाचो? म्हज्या पवित्र्याचेर बाबा तो तूं भाव घेता. पूण एक सांगू रुद्रा, म्हाका ज्याचें मात्तूय आवडना. झगडी कितें मम्माच करता, पप्पाकूय समजोवपाक जाय न्ही गो ताणें. पण मम्मी पप्पाशी झगडटाच कित्याक? कित्याक म्हणजे तुवें आयकुना ती कित्या लागून झगडटा ते? पप्पा मम्माक खुबूच कामां सांगता, तिका म्हणून नजो जायना. ऑफिसाक वता ती, पण कामाक तर पप्पाय वता. पूण पप्पा कितें मम्मा भशेन आमचो अभ्यास घेता, जेवण करता, घरा व्हरता. म्हणजे चड काम कोण करता? खरें तुजें दादा, पप्पान मम्मांक थोडी तरी मदत करूंक जाय न्ही. नाजाल्यार आमी एक करुया, आयच्यान जाता तितलें काम आमीच करुया. म्हळ्यार कसलें काम? हें पळय, घर निवळ दवरप, आमचो अभ्यास आमीच वेळार करप, आनी हें नाजाल्यार सेजलच्या दिपाक दादाक विचारुया. तो बरो शिकला न्ही, तो करतलो मदत. तूं पयलीं आपल्या आपूण न्हावपाक आनी लिमोवपाक शीक. हांव आतांच करपाक तयार आसा, पूण मम्मीच म्हाका करूंक दिना आनी एक वर सुचुनी म्हणटा. दादा, पण म्हाका दिसना ती कामाक लागून झगडटा अशी. काल मम्मा रागान तापून पप्पाक म्हणटाली. आयकुना तुवें? ती उडली दिसता. आजूनय उशीर जालो. सदांच कटकटी जातात. आयली म्हाराणी, यो यो. आज खंय दिवेलो नायली इतल्या रातची? शी, जाली सुरवात. घरूच नाका जावचें कोणाकूय. बडबड बडबड. घरा आयली तेच उपकार जाले म्हजेर. आपल्याक काम सोदून जातकच कोणाकूच गरज उरना हें लक्षांत दवर. म्हजेर असो दुबाव घेतना जी बाडखयणा कशी रे तुजी? काळजाक घाव बसतात अशें मुद्दामूच उलयता तूं. म्हज्यानी तुजेर दुबाव घेवं येता. हांव तुजेर कित्याक दुबाव घेता हें तुका खबर आसा. हालीं दिसांनी तूं सदांच उसरां येता. विचारलें जाल्यार कितें कितें निमतां सांगता. घरांतल्या कामाचेरूय तुजें लक्ष ना. हांव असो वागना तुजे भशेन. आतां ऑफिसांतल्या कामाक लागून थोडो उशीर जाता खरो, पूण असो तुज्या भशेन. म्हजे भशेन कितें? हेच ते म्हाका आवडना. तूं उसरा येता तो ऑफिसाक लागून येता, आनी म्हाका उशीर जालो जाल्यार तो ऑफिसाक लागून न्ही. हांव तो मुद्दाम करता. हांव कितें रस्त्यार न्ही. म्हाका जबाबदारी ना, म्हाका भुरगीं ना, तांची माया ना. आनी इतलेंच तुका सगळें दिसता जाल्यार म्हाका नोकरी सोड म्हणून आनी घरा बस म्हणून कित्याक सांगना? ती काबाजात ना तुका? काय आतां वीट आयला. म्हज्यानूय आतां दोनूय सांबाळपाक जायना. ऑफिसांत बॉसाची उलोवणी घेवपाची आनी घरा येतकच तूं गेली. जणू काय पायलो म्हणटा त्यो झरोवन घेवपाच्यो वस्तू आसा सर वापरपाच्यो, नाजाल्यार दुसरी आसाच न्हय. केन्ना ही करता आनी दुसरी करता अशें जाता तुमकां. आतां तूं म्हजेर दुबाव घेता तें, आनी हांवें अशें केन्नाच म्हणूं ना. आनी म्हाका एक सांग, एकल्याच्या पगारान आजकाल संवसार जाता? आणि बरें आतां तुवें सांगलें म्हणून हांव नोकरी सोडचें ना. ह्या तुगेल्या असल्या झगड्यांनी कितें जावचे परस डायवोर्स घेतिना बरो. तुका जर इतलीच जर उमेद आसा जाल्यार हांवूच दिता तुका डायवोर्स. आतां तूं अशें उलयलें जाल्यार हांव दुबाव घेवचो ना जाल्यार कितें करतलो? तुजो आसतलो कोणी तरी म्हणून डायवोर्स घेवपाक सोदता दिसता. तूं कितेंय म्हण, म्हाका वीट आयला इतलें खरें. घरान येनूच दिसना. घरान आयल्या बरोबर तुजी झगडी सुरू जाता. तूं भुरग्या खातीर येवचें पडटा. आईची उतरां म्हणून केन्ना सांगतू कानार पडना.
रे मम्माचेर? तें सोड आतां. मम्मा पप्पाचो जर समजा डायवोर्स जालो जाल्यार आमचें कितें जातलें तें चिंत्ता हांव. तू म्हणून स्वार्थी आमचे चित्ता. मम्मा पप्पांचे कितें जातलें तें तुका पडिल्लेंच ना. ती आयज मेरेन एकामेकाक सोडून एकटी राविल्लीच ना. तशें जाल्यार डायवोर्स दिवन कित्याक सोदता तर? वेगळे रावपाकूच न्हय. राग आयलो म्हणटकीर मनीस तिरकेन उलयतात तशें. मागीर राग वतकच सगळें विसरता. आमी दोगांय झगडना एक एकदां, मागीर रोखडीच आसता आनी एकठांय जाता. आमची गोष्ट वेगळी आणि जाणट्यांची गोष्ट वेगळी गे आजेमाये. म्हाका आजीमाय म्हणनाका, पयलींच सांगता. आता पळय कशें टेन्शन कमी जाल्ल्या वारी जालें. पण एक सांग रे दादा, आजो काल मम्मा कडेन फट कित्याक उलयलो? कितें तें? तुवें आयकुना मम्मांक सांगतना? आमी खंय दोगांय आज्या म्हऱ्यान वचून रडटालीं आमकां वेगळीं रावपाची ना म्हणून. सद्याच्या तांच्या झगड्यांचो आमकां कंटाळो आयला खरो, पण हें आमी आज्याक केन्ना सांगलें? आनी वेगळे रावपाचें पडटलें हें म्हाका खबरूच नासलें. तूं बीन गेल्लो आज्या कडेन रडपाक? ना गो बाये. तशें जाल्यार आजो खरेंच फट उलयलो तर. पण आमकां काणी सांगतना सदांच सांगता फट केन्नाच उलोवचें न्ही म्हणून, आनी आपुणूच फट उलयता. आगो पिशा, कितेंय बरें करपाक जावं कोणाचो जीव वाटोवपाक केन्ना केन्ना फट मारची पडटा. तेन्ना तें पाप जायना हें आज्यानूच शिकयल्लें न्ही आमकां. तें कशें विसरलें तूं? तो बाबडो जाता तितले यत्न करता आमी सगळीं एकठांय रावची म्हणून. हालीं तो परत परत येता पळय आमगेर. दादा, म्हाका आज मात खूपच रडून येतालें शाळेंत. कित्याक गो? बेठेच वायट चिंतो नाका. ना रे, त्या खातीर न्ही. आज म्हजो बर्थडे आनी तुमकां कोणाकूच याद ना. शाळेन टिचरीन म्हाका उबें करून सगल्यांक हॅपी बर्थडे पद म्हणपा लायलें. सगल्यांनी ताळयो वाजयल्यो आनी म्हाका रडून आयलें. हांवें तांकां वाटपाक कितें सुरू नासलें. वर्सां चॉकलेटी हाडटालीं, पण काल मम्मी पप्पाच्या झगड्यान हांवें तांकां सांगपा भंय दिसलो. हरशीं मम्माच म्हाका वीश करून आपुणूच चॉकलेटी हाडून दिताली न्ही शाळेन वाटपाक. पप्पा आनी तूं सुद्दां म्हाका वापी दिवन वीश करतालो आनी आयज मात. सॉरी आरुद्रा, रडू नाका गो. म्हाकाय वायट दिसता. खरें म्हळ्यार हांव तुजो बर्थडे केन्नाच विसरना. पूण मम्मी पप्पाच्या झगड्यान मात ह्या वर्सा पयलोच फावट हांव तुजो बर्थडे विसरला. म्हजे कडेन थोडे पॉकेट मनी आसलें. हांव हाडचो नासलो तुज्या खातीर चॉकलेटी. तुवें म्हाका याद तरी करपाची. आसूं आतां, कोणाची चूक ना हातून. खरें म्हळ्यार म्हाकाच व्हडलीशी बर्थडेची उमेद ना. भंय दिसता मम्मी पप्पाचा आयजूच डायवोर्स जायत म्हणून. दोगांय घरांत आसात न्ही. म्हाका बर्थडे गिफ्ट नाका, पण मम्मी पप्पा दोगांय जाय. तूं जाय. उगी राव पळया. तशें कांयच जावचें ना. काल रातची मागीर दोगांय कशी उगी आशिल्ली तें पळोवं ना तुवें? आजो येवन वतकच दोगांय भायल्या कुडीन बसून बरोच वेळ कितें तरी उलयतालीं. पूण तूं न्हिदेल्लें त्या वेळार. ती दोगांय येवन आमकां सास्पितालीं. हांव बेठेच न्हिदेच्या सॉंग घेवन पडिल्लो. बाबा सांगता तें सामकें बरोबर. दोगांय भुरगीं सामकीं बावल्यात म्हजी. तांची भुरगेपणांच सोंपल्यात. एकामेकाच्या आधारान आसात बाबडी. नाल्यार आमच्या ह्या झगड्यांनी केन्ना केन्नाय आमी आमचो राग तांचेर काडटात. डायवोर्सांनी जाल्यार
तू पहिली कुंभकर्णाची बहीण. म्हणजे तू कुंभकर्ण तर. तू हसलें की म्हाका बरें दिसता. तुझ्या खातीर कुंभकर्ण कित्याक? जोकर सुद्धा जायना. हय मागीर भितरल्यान कसलोच आवाज कसो येना. मम्मी पप्पा खंय गेली काय? दादा त्यांचं डायव्हर्स बीन जावना मरे. पूण जेवणाचो मात बरो वास येता मगो. चिकन केलाशें दिसता. पूण कोणाचोच आवाज कसो ना. आम्ही रडत म्हणून शाहू मावशेन आमकां कशी करपाक करुना मरे चिकन. ना जाल्यार म्हजो बर्थडे याद असत घडेर. पूण मम्मा पप्पा रे दादा खंय गेली? दादा हे कितें अजाप. हावस केक. आम्ही सपन तर पळयनात न्ही. Happy birthday to